मोगळा सोम्या तुज्या पांया तळा आमकांच कालती करून समर्पण दिता. कितें आमचे कडेन उलोवंक तूं आशेताय आनी कितें तो सब्जेक्ट आमचे कडेन आसा त्या विशयांत आमी ध्यान करता आसतना सोम्या तूंच आमकां आमचे लागीं उलय, आमचे तावन तुका महिमा जावं दी आमच्या समर्पणांत आनी आमकां उपयोग कर सोम्या. तुज्या अधीन जाता हांव, तुका खाल जाता हांव. वी सबमीट टू यू लॉर्ड अँड वी रेजिस्ट द डेवल अँड ही शूड फ्ली फ्रॉम अस. तुज्या उतरा प्रमाणे आमी तुका अधीन जावन दुस्मनाक मुखार रावता आसतना, सैतानाक मुखार रावता आसतना ताणें पळोवन दवरसय देखून आमी तुका अधीन जाता आनी आमी मागता आमचे तावन कितेंय चुकी जाल्यार सोम्या आमी चुकोन पडल्या जाल्यार आमकां तूं बक्षी सोम्या. आमकां सगळेंच आमकां तुज्या हातान समर्पण दिता. आमची कूड सजीव यज्ञ जावन तुज्या हातांत ह्या वेळाचेर समर्पण दिता. आमची मोत, आमचें काळीज, आमची भोगणां हर एक तुज्या अधीन आमी करता सोम्या. तुजें राज आमचे थंय येवं दी, तुजी खुशी आमचे थंय जावं दी सोम्या. तुका महिमा जावं दी आमचे थंय. हो वेळ तुज्या हातान समर्पण दिता. आमकां हर एकल्याक तुज्या हातान समर्पण दिता. हें प्लॅटफॉर्म तुज्या हातान समर्पण दिता. आमचे कडेन तूं उलय, तुजे उतरांत तावन आमकां उगडापण तूं दी सोम्या. आनी कितें आमी आमच्या लिमिटेडनेसांत, आमच्या नियमीत समजणेंत आमकां कितें शाती आसा ताच्या वर्त्या रितीन तूं आमकां प्रकटण दिवंक शकताय, आमच्या काळजांत उलोवंक शकताय, आमकां शिकोवंक शकताय. देखून तुका आमी पळयता. आमचो शिकोणदार तूं पवित्र आत्म्या. तूं आमचें थंय काम तूं कर, आमकां शिकय आनी आमी हांगासर उलोवच्या की सड आमच्या भितरल्या मनशा थंय आनी तुज्या उतराच्या प्रकटणा मरिफात सडीत तूं कर म्हूण आमी मागता. आमकां जैतान तूं चलय. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत तुजे खातीर परजळचे बरी जैतांत आमकां तूं चलय. आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत तुजे खातीर जैतवंत जावन परजळीक रितीन साक्ष जावन जियोंक जैतांत तूं चलय. आमी सभा जावन सोम्या तुजे खातीर महिमेवंत सभा जावन, तुजी खुशी करची सभा जावन, तुका तुवें आशेवचे परीन जियोवची आनी साक्ष दिवची, वाडची, सुवार्ता दिवची सभा जावन जियोंक, वाडोवंक, तुजें राज विस्तारोवंक आमकां जैतान तूं चलय. तुजे थंय तुज्या सत्ते मरिफात, तुज्या उतरां मरिफात मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. सो आयची स्टडी हांव चिंततां आनी म्हजे प्रयत्न जावन आसतले आज ही आखेर करचे खातीर. कोणी अनम्यूट आसा जाल्यार दया करून म्यूट करून दवरा. अनम्यूट केल्ले तक्षण हांगा प्रतिध्वनी जाता देखून त्या खातीर. सो आयचे म्हजे प्रयत्न जावन आसा हे आखेर करूंक टू कन्क्लूड दीस सिरीज. ते सगळी आत्मीक झुजा विशयांत आमी कितें शिकोन आसा तें कंप्लीट करूंक आमचे प्रयत्न जावन आसा. सो सांगूंक बाकी उरलेल्यो थोड्यो संगती त्यो पळोवंक हांव प्रयत्न करतां. थोडे डिटेल्ड जावन येता, थोडे हांव वयल्या भार सांगतां कित्याक ह्या विशयांत हर एक संगत काण घेवन तूं त्या आत्मीक झुजाक कनेक्ट करूंक आमकां जाता. ओके, तें हांव समजतां ह्या दिसांनी. आनी आमी आत्मीक झुजांत आसां. आमचे वयर आक्रमण आमी चिंतले, आमी तें पळोवन नातल्यारी वा आमी चिंतां तें कशें की दुसऱ्या संगती वरवीं जालें म्हणून, पूण तरी आमचे वयर तें आक्रमण जाता आमी जागृत नातल्यार. ओके, सो देखून ताका अवकाश दिनातले बरी आमी देवाक अधीन जावन रावोंक शिकया आनी ताणें उलयतना, ताणें तिदवीत आसतना आमी ती तिदवणी घेया, ताका अधीन जावन आमी चलया. ओके, सो ट्रू स्पिरिच्युअल वॉरफेअर इज ऑपोजिशन टू द थिंग्स ऑफ गॉड. एक नीज आत्मीक तें झूज म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार तें देवाच्या संगतीक, देव कितें आमकां दिवंक आसा, देवाचें राज कितें जावन आसा ताचे विरोध तें झूज जावन आसा. ओके, दुस्मान तें राज आमचे थंय संपूर्ण तरान येनातले बरी, ताची खुशी जायनातले बरी, ताणें आमच्या जिवितांत कितें येवजन दवरलां गी तें जारयेक येनातले बरी. आमकां कसलो एक भुरगो या सेवक, एक मागण्या झुजारी या वर्शीप लिडर या हेर कितेंय देवाक मानवताच आसलें, देवान दिल्लें एक आपोवणें दिवन खंयचेंय देव करूंक आशेता म्हज्या जिविताच्या कालाचेर आनी जिविताच्या मुखांतर तो करूंक आशेता, तें जायनातलें बरी करूंक एक झूज आमचे विरोध आसा. आनी देव आमकां ताका अधीन जावन ताणें
कितें पुरो सांगता तें घेवन ताणें प्रवादन दिता आसतना घेवंक पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां प्रकटण दिता आसतना तें घेवंक ताच्या मागण्यांत रावूं येता जाल्यार दुसऱ्यांच्या मागण्या मरिफात या थोड्या कंतरां मरिफात जावं येता या खंयच्याय रितीन तो आमकां सांगता आसतना उजवाड थंयसर फांकयता आसतना त्या उजवाडांत आमी चलोवन आमी रावल्यार ताका अधीन जावन रावल्यार दुस्मनाक कितेंच करूंक जायना. पूण आमी केदळा आमी शेळेपणांत रावता, आमी कांय जायना, आमी घट्ट आसांव या आमी ताच्याकय बरें हाच्याकय बरें आमी मस्तू ध्यान करता, मस्तू सेवा करता, मस्तू मागणें करता अशें पुरो आमी चिंतून आसल्यार आमी चिंतनातले त्या दाळा आमकां सोलवंक सैतान सोदता. आनी एक संगत हांगासर हांवें ती सांगोंक चिंतून येतली पूण म्हज्या उडासाक येता. आमकां पळोवन आसचे गुडाचारी सैतानाचे एजंट्स आसात. ओके, सैतानाचे ताणें आमचे खातीरच म्हणून जबाबदारी दिवन आमकां पडचे बरी करूंक आमकां स्टडी करचे बरी आमी खंयचे आमचें अस्कोत काय कितें आमी वेळ कशें सारता पाशार करता आमची भावना खंयच्याक स्पंदन जातात हें सक्कड पळोवच्या खातीर आमकांच ते एक दुश्ट स्पिरिट्स दे आर असायन्ड टू अस. सैतानान आमचे खातीर कित्याक म्हळ्यार ताका देर इज ए वर्ड कॉल्ड फेमिलियर स्पिरिट्स आमकां स्टडी करूंक आनी आमचे विशयान जाणा जावंक आनी आमच्यो ते अस्कोतकायो जाणा जावंक आमी कसो वेळ पाशार करता एक सुरी आसतना कितें करता कितें सद्द पळयता कितें सद्द वाचता खंयच्या विशयान हें आमची साल समकण तें सक्कड स्टडी करून त्या प्रमाणे तांतू आमकां पडोवच्याक सैतान काम करता. ह्या विशयान हांवें पयलीं सांगलां पूण तें उडासाक हाडटा पातयेता हांव कितें हांव सांगते आसा पवित्र लीड करते आसा. सो देवाचें राज आनी सैतानाचें राज एकामेका विरोध झुजते आसात. देवाची खुशी जावच्याक देवाच्या राजांत आनी देवाचे कुशे विरोध सैतानाच्या राजांत आनी सैतान तशें तें ताचें राज हांगासर हाडूंक ताच्या देवाच्या लोकां मदें हाडूंक तो प्रयत्न करता. हांव आयलां जीव दिवंक बरो नमतोच्या मापान पूण आयला सोरूंक लुटूंक आनी जिवेशें मारूंक म्हूण जेजून सांगलें. सो आमकां स्वस्त कळटा तें खंयचें राज खंयचें करूंक आशेता म्हूण सांगून आनी तीं दोनीय राजां एकामेकाचे राज येनातले बरी करूंक पळयतात प्रयत्न करतात. ओके, सो तें आमी उडास दवरूंक जाय आमकां जीव दिवंक आमकां स्वस्थता दिवंक आमकां आशिर्वाद दिवंक आमकां समाधान दिवंक आमकां नितीवंतपण दिवंक. सो जेजू आयिल्लो. ओके, सक्कट शिराप काड उडोवंक जेजू आयिल्लो पूण सक्कट तें काड उडयल्लें आमी तांतूच रावपा जाय. तांतू आमी तें काड उडयल्लें तशें जाल्यार जिवितांत आमी भागीदार जावन संतोश भरीत जैतवंत समाधानान भरलेलें नितीवंतपणान भरलेलें पवित्र पोणाक वेंगलेलें सेपरेट जाल्लें आनी त्या सेपरेटनेसांत त्या विंगड देवाक प्रत्येक जाल्ल्या त्या जिवितांत जियोंचो संतोश ब्युटी ऑफ होलिनेस म्हणून आसा. ते एक पवित्रतेची एक सोबाय आसा म्हणून आसा तांचो एक संतोश आसा म्हणून आसा. ओके, डिफरंट स्क्रिप्चर्स ते सडीत ते एग्जॅक्ट रेफरन्स आनी परत दिवंक हांव वचना पूण असलें एक संगत आसा तांतू आमी भागीदार जायनातले बरी दुस्मान प्रयत्न करता आनी तें आमकां भागीदार आमकां जावंक देवाची खुशी जावन आसा आनी तें जावचे खातीर आमी झुजोंक आसा. देव धैर्य दिवंक सोदता, बरवसो दिवंक सोदता, भियेनाका म्हूण सांगता. सैतान कितें करता? धैर्य सुकोवंक सोदता, बरवसो सुकोवंक सोदता, निराशी करूंक सोदता आनी भियेवंक तो आमी भियेशें करूंक तो सोदता. ओके, नितीवंतपण आनी समाधान आनी पवित्र संतोश पवित्रत्म्यात आमी रायचसनेस पीस एंड जॉय इन द होली स्पिरीट होली गोस्ट म्हूण सांगता. रोमन्स 14:17 आमी तें वाचता. थंयसरी परतून तें आमचें थंय येवच्याक जेजून तें
मोल फारीक केलां आनी आमी तांचो सलच्या खातीर आमी झुजोंक आसा मस्तपटी ओके कित्याक म्हळ्यार समाधान पाड करूंक सैतान पेसाडटा आसतना आमी समाधानान रावोंक स्वनियंत्रणान रावोन आमची जीब हातोटींत धरून रावोंक जेजू देवा थंय रावोन आमी उलोवंक चिंतूंक रागार जायनासतना आमी सैतानाक इड्यान दिनासतना एफएस घरांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत आमी पळोवचे बरी सैतानाक इड्यान दिनासतना रागार जायनासतना सूर्य बुडच्या पयलें आमी राजी जावंक तें सकड आमी करूंक समाधान देवाचें राज तें समाधान जावन आसा ओके सो ताचे तांतू आमी रावूंक आनी तांतूंतल्यान भायर काडूंक आमकां सैतान आमकां तें प्रयत्न करता ओके नितीवंतपण आमकां लाभलां सोम्यातय सो सैतानाच्या राजांत कितें अपराधी मनोभाव तो आमकां दाखोवन परतून तें दाखोवन आमी तांतूंत संतोश सोडवणेचो संतोश देवाच्या राजांत नितीवंतपण समाधान आनी पवित्रत्म्या मुखांतर पवित्रत्म्या थंय तो संतोष सर्गीचो संतोष सोडवणेचो संतोष आमी रिसंटली गायलेले पण सोडवणेचो संतोष ओके पूण तो काड उडोवंक सैतानाचे प्रयत्न ते काड उडोवंक प्रयत्न करता आसतना आमी झुजोंक आसा आमच्या हक्का खातीर आमच्या संतोशा आमचे थंय तो संतोश देवान दिवचो देवा थंय रावोन देवा घडसून रावोंक आनी ते असमाधान अपराधी मनोभाव दूख तसलें पुरा ते सैतान घालूंक प्रयत्न करतना सो कीपिंग द पीपल इन बॉन्डेज इज सेटन्स इंटेंट देवाच्या लोकांक ताका त्या बंधनांत ह्या सांकळींनी बांदून तूं आसोंक सैतानाचे प्रयत्न कितले चड ताच्या फोटी मोरिफात जावयेत ह्या रक्तमासाच्या वोंदवणेक सरी जावन आमी थंयसर सैतानाक अवकाश दिता आसतना सैतान आमकां थंयसर एक स्ट्रॉंग होल्ड या एक खोटें थंयसर आसा कर स्ट्रॉंग होल्ड म्हणटा आसतना होल्ड ताचें स्ट्रॉंग आसचें तें ओके सो सिंपल डेफिनेशन इंग्लीश शब्दाक स्ट्रॉंग होल्ड म्हणटना ताचें तें होल्ड स्ट्रॉंग आसा जावंक तें सैतान थंयसर काम करता तशें जावंक आमी तसल्यांतले भायर येवंक देवाचो आत्मो आमकां कुमोग करता तो आमकां सहाय करता खंयसर पवित्र आत्मो आसा की थंयसर स्वातंत्र्य आसा म्हणून आमी पळयता सेकंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 एनॉयंटींग ब्रेक्स द योक म्हणून आमी पळयता ओके आयजाया चॅप्टर 10 वर्स 27 तें सकड आमी वाचूंक वचना पूण नोट्स बरयतल्यांक आनी मागीर पळयतल्यांचे खातीर हे स्क्रिप्चर्स हांव रेफरन्स दिते आसा ओके सो देखून ते पवित्रत्म्याक अवकाश दिवन पवित्रत्म्या मुखांतर ह्या झुजांत जैत दिवंक आमकां आपयता एक संगत परत आमी पळयली ह्या सकड सिरिसांत जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 तें जावन आसा कितें सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेवल ही वील फ्ली फ्रॉम यू देवाक अधीन जा आनी देवसराक तूं मुखार राव आनी तो तुजे तावन पळोवन धांवतलो देवाक अधीन जायनासतना हे झुजांत आमकां जैत जावंक आमी सकना ओके आमी सकना देखून देवाक अधीन आमी आसावनी आमी उलयतना जावयेत आमी कितेंय अभिप्राय सांगतना जावयेत आत्मीक संगती उलयतना सयत आत्मीक संगती रिसीव करच्या विशांत या रिजेक्शन करच्या विशांत थोडे फावटी आमकां तें आमकां सांगिल्ली रीत ती थोडे फावटी आमकां घेवंक जायना जावयेत आर वी वॉकिंग इन रेबेलियन आर वी सबमिटेड टू गॉड तें सवाल आमचे थंय केदाळे आसूंक जायचे आमी सबमिटेड टू देवाक केदाळा अधीन जावन आसांव जाल्यार आमकां दुस्मान आमचे विरोध जैत जोडूंक सकना सैतानाक आमी मुखार रावयात जर मस्तपटी कितें जाता की म्हण आमी सैतानाक रेजिस्ट करता म्हणून सांगता पूण आमचे थंय तें आमी तें कितें देवाक अधीन जावना एका त्या पर्टिक्युलर वेळार जावयात तशें जाल्यार आमी सोलवता आमी थोडे फावटी गर्वांत आसता बोक्सांनी दिनासतना रावता आमी सोमा आसांव म्हूण चिंतता आनी चिंतलें आमी कितें आमी ह्या रेस्पॉन्सिबिलिटी आसता सभेंत लिडरशिपांत आसा आमी इतलीं वर्सां जावन आसांव तशें म्हण चिंतता आनी आमी त्या घडये देवाच्या उतराक देवाक अधीन जायनासतना उलोवन सोडटा तेन्ना आमचें डावनफॉल तशें जावं आमी सोडूंक नजो देवाची खुशी जावन आसा आमी ताचे उतार कितें सांगता तें उतार आमचें थंय उलोवंक त्या उतराक अधीन जावं देवाक अधीन जावचें म्हळ्यार देवाच्या उतराक अधीन जावचें देवाच्या उतराच्या त्या अधिकाराक देवाच्या कुशेक देवान ताच्या अधिकारान माकून दवरलेल्या देवाच्या सेवकांक देवा थंय विधेय जावचें ओके देवाची खुशी करनातले त्या दळांनी
देवातय देवाची कुशी तांचे तावन वाळट आसतना, देवाचे उतार तांचे तावन वाळट आसतना, देवाच्या सभेक गरज आसलें कितें तें तांचे मुखांतर देव उलयत आसतना म्हाका सक्कड गोत्त आसा म्हणून आमी चिंतून बसल्यार ते देवाची खुशी जायना. आमी ऑलरेडी आमी सोलवता. देखून आमी उडास दवरी जाय. जर देवाक आमी अधीन जायना आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमी थंयसर सक्कड सांगता आसतना कितें जायना जावेत, पूण आमी सकाळां सांगता नातले तेळा आमी त्या झुजांत ताणें करच्या खंयच्या आक्रमण करचें त्या आक्रमणांत आमी सोलवचें खंडीत जावन आसा. ओके, आमी जर देवाक अधीन जावन रावनासतना देवसराक धांवडावंक प्रयत्न केल्यार कितें जाता म्हणून आमकां आपोस्तलांच्या कृत्यांत थंयसर एफेजांत कितें जाल्लें म्हणलें आमी उडासा कडेन ताणें त्या देवसार लागल्ल्या मनशान कितें म्हळें, ताणें म्हळें पावलाक हांव जाणा, जेजूक हांव जाणा, पावलाक हांव जाणा, पूण तूं कोण म्हूण सांग. ताचे वयर आक्रमण करन ताका कितें जालें म्हणलें आमी तांणी विणगो जावन धांवचे परीन जालें त्या शेवाच्या पुतांनी म्हणलें आमी समजता. देखून चड आनी चड आमी जाणा जावंक जाय. जेजून सांगली ती उतरां जुवांच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 13 परतून तें हांव रिपीट करतां, परतून रिपीट करतां. ह्या दिसांनी हें परतून आमी समज जालें. देव आमकां ताका अधीन जावंक, ताच्या उतराक अधीन जावंक, न्ही सुपरफिशियल संडे क्रिश्चन्स जावंक, संडे मात्र सक्कड बरें आसलें बरी दाखोवंक न्ही, एक्टींग करूंक न्ही, या दाखोवंक न्ही, आमच्या हावभावांत कंतरांनी खंयच्या रितीन आमी एकामेकाक दाखोवन दिता तशें न्ही, पूण आमी आमच्या जिवितांत एक तें दुस्मनाक इडें दिनातलें तसलें जिवीत तशें केदाळें आसूंक जाता की आमकां तें जायना ते तेळा आमी सोलवले तेळा ताचे सशीं येवन ताका अधीन जावन बक्षणें मागोवन आमकांच नितळ करन आमी परतून ताच्या त्या नितीवंतपणांत रावोन आमी ताच्या रक्ता मुखांतर धैर्य घेवन ताच्या सन्निधेंत रावोन आमी बक्षणें दिवन घेवन ओके, हें केदाळें आमी करूं जाल्यार आमकां जैत थंयसर मेळटलें. ओके, आनी एक संगत आज ह्या दिसांनी देव आमकां परत उडास करता. एज फॉर मी अँड माय हाऊस होल्ड वी वील सर्व द लॉर्ड. ओके, हें करच्याक झुजोंक आसा आमी. ओके, आमी झुजोंक आसा. आदल्या बायबल स्टडींत आमी प्रत्येक तरान ह्या विशयांत चड आमी पळयलें भुरग्यां खातीर झुजच्या विशयांत. एज फॉर मी हें आमकां देव आपयता कुटाम जावन तसो पाटलाव करून, कुटुंबांत आसतना तसो पाटलाव करून, आमी वैयक्तीक आसतना सभेंत आमी मेळोंक येतना मात्र न्ही, घरा आसतना तसो पाटलाव करूं, ताची सेवा करूंक, ताका समर्पण दिवंक, आनी खंयसर ते जागे आसात की ते ताच्या अधीन हाडूंक आनी चड बदलावण पवित्र आत्म्या मुखांत ताच्या उतरां मुखांतर आमचें तें येवंक अवकाश करून दिवंक. खालती जावं केदाळे, सर्च मी ओ गॉड, सोम्या म्हजें जिवीत तूं सोद, सोम्या तूं परिक्षा कर म्हजी, खंयसर आसा हांव, खंयसर म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या काळजाच्या अत्रेगांनी, हांवें जिवच्या रितींत, हांवें पळोवच्या रितींत, आयकोवच्या रितींत खंयचें म्हज्या काळजांत चड मान्यता, चड एक जागो घेता तुज्या की चड घेता जाल्यार ह्या खंयच्याक हांव चड हें दितां तें सक्कड पळोवन म्हज्या आयतारा दिसा त्या 2 वरांच्या की चड आमचें जिवीत आसा, लांब आसा. सो देव आमकां आतां चड आनी चड कळीत करता. त्या 2 वरांच्या वेळाचेर न्ही, 2 वरांच्या वेळाचेर थंयसर झुजोंक कांय ना. थंयसर आसल्यार बोव बुणें, खंयचें थंयसर झूज आसल्यार देवाची महिमा थंयसर प्रगट जावच्या खातीर, एकवट आसच्या खातीर, आमी खऱ्या काळजान थंयसर आराधन करच्या खातीर, त्या सगळ्या खातीर आमचें एक झूज आसा. देवाचें कितेंय काम जायचें जाल्यार थंयसर झूज आसा. कित्याक म्हळ्यार तें जायनातले बरी दुस्मान प्रयत्न करता. कोणा मुखांतर तो करता, देवसार थंयसर येवन रावन प्रत्यक्ष जावन करता की तो करना. आमकां तो आमची मोत, आमची बोगणां, आमचो मनोभाव, आमचें स्पंदन करची रीत आनी तयारी नातली रीत, बोक्साणें दिनातली रीत, एकवट दवरनातली रीत, गर्वान हांकारान रिजेक्ट करून उपराटोन ताचें जायनातली बरी. आनी तो वेळ जावन आसा फकत 2 वरांचो. सो आमच्या उरिल्ल्या वेळाचेर आत्मीक झूज चड तें जावचें आसा म्हणून आमी समजूंक जाय. देखून एज फॉर मी अँड माय हाऊस होल्ड
जोशुआ 24:15 तो भाग तो कितें सांगता, इट इज लायफस्टायल तशें आमचें आमच्या खातीर. हेरांनी पळयता न्हय, हेरांनी पळयनातल्यार ಕೀರ್ತನ್ 101, 2 आणि 3 ताचे 211 भाग आणि 3 भाग थंयसर सांगता म्हज्या घरांत हांव कसो चलतलो म्हणून. कितें म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरचो ना. Can we have it please? Psalm 101 सेकंड भाग, सेकंड दुसरें वचन ताचो दुसरो भाग आनी तिसरें वचनाचो आरंभ थंयसर अशें सांगता की निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो, कसलीच वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. ओके, जर कसलेंच वायट म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरचो तें करच्या खातीर म्हजी थोडे फावटी म्हजी कूड सोडना, म्हजे दोळे सोडनात, म्हजी आशा सोडनात, रक्तमासाचो स्वभाव सोडना, मोबायल सोडना, सोशल मिडिया सोडना, या हेर कितेंय सोडना. भायर वेता जाल्यार भितर आसता जाल्यार. सो हें सक्कड कितें हांव चिंततां, कितें हांव आशेतां, हें सक्कड तें देवा खातीर हांव जियेत आसतना तातूंत हांवें झुजच्या खातीर देवान म्हाका आपयलां. तो संडे क्रिश्चन्स न्हय, संडे क्रिश्चन्स आतां संडे क्रिश्चन्स म्हणच्या की संडे 2 आवर क्रिश्चन्स म्हणल्यार चड सोंपें जाता कोण ना. कित्याक म्हळ्यार 2 घंटे केदळां मूग जातात म्हणून थोडी राखोवन रावल्ले बरी आसात. या कितलें मोठें आसल्यार बरें म्हणल्यार बरी राखोवन रावल्ले बरी आसात. कित्याक म्हळ्यार दुसरें करूंक, दुसऱ्याक दावोवंक. सो आमचें प्राशस्त आमचें कितें तें जावन आसा आत्मीक झूज. सो एज फॉर मी एंड माय हावज होल्ड, आमी सगळ्या काळजान ताचो मोग करन, सगळ्या आमच्या काळजान ताचो मोग करन, सगळ्या आमच्या मनान ताचो मोग करन, सगळ्या आमच्या सत्तेन ताचो मोग करन. तशें करन आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आमी कुटुंबांत कोण जबाबदारीचे आसात, वडील आसात, तांणी शिकोवंक जाय, आवय बापायनी शिकोवंक जाय, आवय बापायनी सांगूंक जाय, तांकां वाटेन आमी चलोवंक जाय. तांणी आयकुचें बरी आमी सांगूंक जाय. थोडे फावटी आयकनात, थोडे फावटी परतून सांगल्यार आयकनात. थोडे फावटी आमी सभेंत एनावन्स केल्लें सुद्दां गोत्तूच येत आसना. खंयसर आसल्यात म्हणून विचारल्यार जायना, बेजार जाता. सो मस्त संगती आसात, आमी समजूंक जाय जे आमकां परत कित्याक थोड्यो संगती देव कळीत करता, देव सांगता आमकां. कित्याक म्हळ्यार आमी आयकना मस्त फावटी आमचें एटेन्शन ताका ना. देखून त्या कंतारान सांगचे पडटी, लॉर्ड यू हॅव माय एटेन्शन. ही घडी ती पवित्र तें कंतार उड आसा सोंपो. तातूंत आमी सांगता, यू हॅव माय एटेन्शन, यू हॅव माय एफेक्शन. म्हजो सगळो मोग तुजोच तो, तुजो अधिकार ताचेर, पयले हक्क तुजें सोम्या. म्हजें गमन आसा तुजे वयर, तुवें सांगच्या वयर तशें आसूंक. तें झूज आमी झुजोंक, तें ताका दिवच्या खातीर, आमचें काळीज ताका दिवच्या खातीर. म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी म्हणटा स्वामी. Proverbs 23:26 तातूंत सांगता, म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. तुजें काळीज जाय, तुजें काळीज नासतना खंयचेंच जायना. आराधनान तुजें काळीज आसूंक जाय, कंतारां न्हय. हें आमी समजूंक जाय. सो जोशुआ 15:7 ओके, हांगासर मिस्टेकान 73 म्हणून बरयलां म्हणून चिंता. जोशुआ 15, let's see whether it is 73. Okay, so हांवें तें रॉंग बरयलां. लेट मी सी. Joshua 15.
इट शूड बी 63 ओके 63 63व्या वचनांत अशें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण जेरुसलेमांत वस्ती करतल्या जेबुसितांक धांवडावंक जुदाच्या वंशजान जालें ना. देखून जेबुसीत जुदाच्या वंशजां बराबर आज पर्यंत जेरुसलेमांत वस्ती करून आसात. सो ह्या मुखांतर आज आनी एक संगत कितें सांगूंक आशेता म्हणून सांगल्यार मस्तपटी आमच्या नांवाचेर आमची आस्त आसा जाल्यार या आमकां कितेंय बरोवन दिलां जाल्यार वागदानां आमकां मेळ्ळ्यान जाल्यार ती आमच्या नांवार आसल्यार आमी झुजोंक जाय. थंयसर दुसऱ्या कोणाचें आक्रमण जातें आसा या ताणें ताच्या वशांत दवरल्या ताच्या अधीन दवरून काण गेलां ताका आमी धांवडावंक जाय. हांगासर कितें पळयता आमी जोशुआ 15:63 आमी कितें पळयता ते जेबुसितांक ते धांवडावचे थंय ते सक्सेसफूल सुफोळ ते जालें ना ओके. ते जजस न्यायस्थापकांत आमी या. सो थोडी उतरां जस्ट वाचून हांव येता आनी उपरांत ताचे विशयांत इल्लें आमी ध्यान करया. न्यायस्थापक 1 अध्याय 1 ते 2 आमी वाचया. जजस 1:1-2 ओके. सो जोशुआच्या मरणा उपरांत इस्रायल लोकांन सरस्परा कडेन विचारलें आमचे मदें कोणें पयलें कानान घरां विरोध झुजाक देवंक जाय. आखरेच जोशुआच्या ग्रंथान आमी पळयलें थंयसर जुडा ओके जुदा ताणें ताका धांवडावंक साध्य जालें ना म्हणून आमी पळयता ओके. चिल्ड्रन ऑफ जुडा कूड नॉट ड्रायव्ह देम आउट ओके. चिल्ड्रन ऑफ तांणी संपूर्ण धांवडावना म्हणून. आनी हांगासर न्यायस्थापकांत 1 अध्यायांत 1 आनी 2 अशें सांगता. जोशुआच्या मरणा उपरांत इस्रायल लोकांन सरस्परा कडेन विचारलें आमच्या मदल्या कोणें पयलें कानान घरां विरोध झुजाक देवंक जाय. सरस्परान जाप दिली जुदान पयलें झुजाक देवंक जाय. हो देश हांव ताचे अधीन करतलो ओके. ते 8व्या वचनाक आमी पळोवचें जाल्यार आमकां थंयसर कळटा त्याच अध्यायांत 8व्या वचनांत जुदाच्या मनशांनी जेरुसलेमाचेर धाड घाली आनी तें स्वाधीन केलें ओके. स्वाधीन केलें. तांणी ताच्या निवासांक तालवारीन जिवेशें मारलें आनी शाराक उजो लायलो पूण ते थंयसर रावले नात. जुडा बर्न्ट जेरुसलेम तेंच्या सगळ्यांक पुरा केलें कितें करीजें आसलें फस्टाक करीजें जाल्लें तें केलें आनी ते उपरांत थंय जावन दे डीड नॉट पॉजेस इट. सो जेबुसीत खंडीत परतून कितें जाता आमकां मुखार कळटा. मुखार दुसरे थोडे स्क्रिप्चर्स आमी पळयत आसतना आमकां कळटा जेबुसीत थंयसर आसल्ल्यांक तांणी लागाड काडले आनी ते उलपयले आनी ते थंयसर गेले. देवान कितें सांगलें तुमी तुमच्या वशांत घेया तुमी स्वाधीन करा थंयसर तुमी थंय निवास करा तुमचें स्वंत करा तें कर. पूण ते तशें तांणी करूंक ना. ओके. सो नेक्स्ट 21 वर्स 21 आमी पळयता 21व्या वचनांत जेरुसलेमांत वस्ती करून आसलेल्या जेबुसितांक बेजमीच्या वंशजांनी भायर धांवडायले नात. ते थंय आजून वस्ती करून आसात. ताच्या उपरांत आमी पळयता बेजमीच्या वंशजे बेंजामाइट्स ते 1 अध्यायांत आमी पळयता ते कितें करतात तांणी धांवडावना तांचे सांगातात ते रावले. इन अदरवायज दे कॉम्प्रमायज्ड म्हळ्यार तांणी आमच्या जिवितांत आमी पळोवचें जाल्यार संपूर्ण जैताक आमी पेसाड नाव जाल्यार आमी इल्लेशें सोंसून व्हरता जाल्यार वडणी हे वडणी हांव दुसऱ्यांच्या बरो आसा न्ही हे रांबरी तितलो पाड न्हय न्ही हांव इतलें पुरा करता न्ही गे हें पुरा करता न्ही गे तशें म्हणून आमी थोडे फावटी चिंता जावया. सो देवाच्या उतरांत कितें आमी परत वडल सांगलें बरें सर्च मी ओ गॉड. सो तूं कितें सांगूंक आशेताय तुजें राज म्हजें थंय संपूर्ण येवचे खातीर तुजी खुशी संपूर्ण जावचे खातीर हांव आनी म्हजें घराणें तुजी सेवा करचे खातीर आनी हांवें पयलें कर्ण म्हज्या भुरग्यांक आनी हेरांक देख जावन तुज्या वाटेनी चलोवचे खातीर तशें करचे खातीर कितें गरज आसा तें म्हाका दाखोवन दी म्हाका शिकय म्हणून सांगून हांगासर आमी पळयता ते आजून वस्ती करनासत. दुस्मनाक संपूर्ण तांणी पाडाव करूंक ना म्हणलें आमी पळयता. आतां 2 सॅम्युएल चॅप्टर 5 वर्स 49 आमी पळोवचें जाल्यार वस्तू थोड्याशा वर्सां उपरांत आतां थंयसर दावीद येता. दावीद कितें करता म्हणून आमी पळोवया.
सामुएलाच्या ग्रंथांत 2ऱ्या अध्यायांत 5वो अध्याय 4 आनी 4 ta 9 पूण तें सगळें वाचूंक वचना आमी तें त्या हातूंत आमी पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा ओके ऑर वी वील नॉट तें वाचूंक मस्त वेळ लागता देखून तें आमी पळोवचें नाका पूण तें तुमी पळया ओके थंयसर आमकां कळटा दाविदाक ते चॅलेंज करतात कोण जेबुसीत थंयसर आतांय आसात दाविदाच्या कालाचेर थंयसर आसात ते आनी ते म्हणटात कुड्ड्या सयत दाविदाक ते धांवडावंक शकतात म्हणलें बरें ओके जिकोंक दाविदाक जावचें ना पूण दावीद थंयसर येता कितें करता तो वचोन तें कॉन्कर करता तें स्वाधीन करता आनी थंयसर तो थंयसर बांदून हाडटा ओके तो ताचें तें एक कॅपिटल सिटी किंग्स सिटी दाविदाचें शहर या जेरुसलेम देवाचें शहर रायाचें शहर म्हूण तो जाता म्हूण तें ताका नांव दिता ओके आज पर्यंत तशेंच तें उरता देवाचें शहर तें रायाचें येवंकसच्या रायाचें शहर आनी थंयसर देवाचें वर्तें काम देवाची वर्ती महिमा थंयसर परगट जातली पूण ताचे खातीर झुजोंक आसा आतांय आमी पळयता जाल्यार त्या शहरा खातीर थंयसर झूज आसा आमचें म्हणलें कितें तें आमचें जावच्या खातीर देवाच्या लोकांक केदाळी झुजोंक आसा म्हणलें ह्या संगती मुखांतर आमकां परत कळटा आमचें नांव ताचेर आसा जाल्यार आमच्या नांवार खंयचें आसा जाल्यार तें आमचें कर्ण घेवंक थोडे फावटी झुजची थोडे फावटी न्ही मस्त फावटी झुजची गरज आसा म्हणून आमी पळयता ओके सो अशेंच आमी हांगासर पळोवचें जाल्यार जोशुआ 18 एक थोडीं उतरां आमी पळयलें ओके जोशुआ 18 जोशुआच्या पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत जोशुआ इस्रायेल सांगता कितें सांगता म्हणलें हें सक्कड से दीस इज द प्रोसेस इज गोईंग ऑन एक प्रक्रिया जाते आसा स्वाधीन करची ओके इल्लें स्वाधीन करची थोडे फावटी ते स्वाधीन करतात थोडे फावटी ते तांकां कितें आसा की तातूंत तो संतुश्ट जातात आनी आमकां पुरो आमी सकट बरें आसा न्ही आमी सगळ्यांत मस्त फावटी चिंतता पळय त्या रितीन आमी सकट बरें आसा हें जाता तें जाता मागणें जाता आराधन जाता उतार मेळटा सकट जाता बरें जाता म्हणून आमी वगेत रावता संतुश्ट जावता आमी कितेंय दुस्मना विरोध आमी झुजोंक आमी वचना कित्याक म्हळ्यार झुजनासतना रावोंक चड सुलभ आमकां सकटांक कम्फर्टेबल म्हणलें बरें जाता आळसाय जाता या आमकां चॅलेंजीस नाकात आमकां परिश्रम नाका आमकां दुकां गळोवचें नाका आमकां उपास मागण्यांत रावोंक नाका आमकां तें एक बर्डन येवंक नाका आमकां तें सोम्याचें तें जेरुसलेमाचें पागोर ते उलपले तर नेहम्या कसो रडोन रावलो गी तसलें आमकां नाका अनकम्फर्टेबल जावंक नाका आमकां कम्फर्टेबल झोन जाय आमकां कितेंच कश्ट ते नाकात सो जोशुआ कितें सांगता 18व्या अध्यायांत 2 ta 4 आमी पळोवचें जाल्यार आमी पळयता फर्स्ट तान पळोवचें जाय इस्रायल तांचो सगळो समुदाय शिलोंत एकठांय जालो आनी तांणी थंय जमाते तंबू उबारलो सगळो देश तांणी आतां स्वाधीन करून जाल्लो पूण इस्रायलितां मदल्या 7 कुळयांक आनीकी आपलें दायज मेळोंक जाय ओके स्वाधीन म्हळ्यार तांणी तांच्या ते थोडी वोट झुजां ते झुजल्ले रायांक चलवयल्ले आनी ते तांच्या नांवार म्हणलें बरी तांकां म्हणलें बरी जाल्लें पूण तांचें आपलें दायज तांचें स्वंत जावन तांकां भोगूंक थंयसर मेळोंक नातलें म्हणलें आमी समजता ते दळा कितें सांगता जोशुआन इस्रायलितांक म्हळें सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांच्या देवान तुमकां दिल्लो देश तुमचो करून घेवंक तुमी आनीक कितलो काळ फाटीं घालतल्यात हर एक कुळयेंतल्या ते गंजना मनशांक विंसा हांव तांकां सगळ्या देशाची समिक्षा करूंक धाडटलो तांणी तांच्या दायजाचे दिश्टीन ताचो विवर बरोवंक जाय उपरांत ते म्हजे सरशी फाटीं आनी तांकां कितें करूंक एक स्ट्रॅटजी दिवचे खातीर तांणी वचोन ताची समिक्षा करचे खातीर ताचे ते सर्वे करचे खातीर
आनी पळोवन फाटी येवन ताचे उपरांत तांणी एक सगळ्या ते झुजोवंक कोणाक प्रसाद सागी तांणी वचोन झुजोवन तो स्वाधीन करचे खातीर देव थंयसर सांगता. ओके, हें कित्याक आमी पळोवचें गी म्हळ्यार आमकां कितें म्हणलें आमचें म्हणलें आसा म्हणून आमकां गोत्त आसलेली आमी ताच्या विशयांचो संदेश आयकल्यार आमी झुजानातल्यार आमी तें आमचें कर्ण घेनातल्यार अनुभवांत आमचें तें जाता म्हणसर आमी झुजानातल्यार मागण्यांत भावार्थाच्या परगटण्या मरिफात आनी सांगता मेळोन मागून तें आमी करनातल्यार आमचें जावंक वेळ लागता. सो जोशुआ 21:43-45 आमी पळोवया. ओके, 21 जोशुआच्या पुस्तकांत 21व अध्याय 43-45 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमी 43 अशें सर्वस्परान इस्रायलाच्या पुर्वजांक आपूण दितलो म्हूण सोपूत घेवन बसायलो तो देश तांकां दिलो. तांणी तो स्वाधीन करून तांतूं वस्ती केली. सर्वस्परान तांच्या पुर्वजांक बसायल्ले प्रमाणे तांकां तांचे भोंवतणी शांती दिली. तांच्या दुस्मनां पैकी कोणूच एकलो तांचे विरोध रावंक शकलो ना. सर्वस्परान तांच्या सर दुस्मनांक तांचे अधीन केले. सर्वस्परान इस्रायलाच्या घराण्याक केल्ली एकच एक बसवणी व्यर्थ जाली ना, हर एक कार्य सिद्ध जाली. ओके, जोशुआच्या पुस्तकांत अशें बरयलां. ओके, सो तें इन ए प्रॉफेटीक वे बरयलां गी या तांणी निजायकी केलें गी. आमी जज सांगत आसतना आमकां परत थंयसर सत परत कळटा कितें आत्तां हांवें सांगलें कितें तें तांच्या नांवार तें जालें, पूण तांणी तें स्वंत करून तांणी भोगूंक या तें कितें संपूर्ण तरान स्वाधीन करूंक दुस्मनाक पाडाव करूंक दुस्मनाक धांवडावंक सक्कट तेस थंयसर तांचे समोरले बरी जियोंक तें सोलवोचें आमी पळयता. जजस 1:27 आमी न्यायस्थापकांत आमी पळोवचें जाल्यार थोडी एक 3-4 उतरां जस्ट वाचून हांव सांगता. ओके, सो आमी ह्या मुखांत कितें समजता हांव एका घडयेन खंयचेंय जायना. ओके, थोडे फावटी तें लायफस्टायल म्हणल्यार बरी जेजून आमकां कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान चलोवंक आमकांच निराकर्सूंक सांगलें आमी उडास करीत. तो कितें सांगता, डेली तुमी हर एका दिसा तुमचो कुरीस घेवन तुमकांच इन्कार करून म्हज्या फाटल्यान येसय. आनी कित्याक म्हळ्यार ती वाट अशीर जावन आसा. आज त्या विशयान आमी चड उलोवंक आमी वचना म्हणटा इन पासींग वी वील से, पूण ते अशीर वाट म्हणटा आसतना तांतूं कितें पुरा आटापून आसा आमच्या जिविता विशयांत तें आमी त्या विशयांत चिंतूंक आमी वचना मस्तपटी. सो हांगासर न्यायकर्त 1:27 मानासेच्या बेतशेयान आनी ताचे गांव, तानाक आनी ताचे गांव स्वाधीन करूंक जालें ना. मानासेच्यान ओके, मानासे जाकोबाची पुताची ती म्हळ्यार ती 12 कुळयो आमी पळयत आसतना ओके सक्कड जुजेची भुरगीं ती सक्कड तें पुरा सांगाता हाडून आतां 12 कुळयो आमी म्हणटा आसतना हांगासर आमी पळयता मानासेक बेतशेयान आनी ताचे गांव, तानाक आनी ताचे गांव स्वाधीन करूंक जालें ना. तेच परी दोर आनी ताच्या गांवाच्या, इब्लेयाम आनी ताच्या गांवाच्या, मेगिद्दो आनी ताच्या गांवाच्या निवासांक धांवडावंक जालें ना. कानानगारांनी त्या प्रदेशांत आपली वस्ती फुडें व्हेली. ओके, सो 27 आमी पळयता एफ्रायमाच्या गेजरांत वस्ती करून आसलेल्या कानानगारांक भायर धांवडावंक जालें ना. देखून कानानगार तांचे मदें गेजरांत वस्ती करून रावले. 33 आमी पळोवचें जाल्यार जेबुलूनाच्या, कित्रोनाच्या वा नाहालोलाच्या निवास्यांक भायर धांवडावंक जेबुलूनाच्यान ओके जेबुलान आनी एक पूत सो ताच्या संततेक ताच्या कुळयेच्यांक कितें जावं ना. कित्रोनाच्या वा नाहालोलाच्या निवास्यांक भायर धांवडावंक जालें ना. कानानगार तांचे मदें वस्ती करून रावले पूण ते गुलाम वावराडी जाले. 33 आमी पळयता आशेराच्यान आशेर ओके आनी एक पूत
ताच्या कुळयेच्यांक आक्कोच्या आनी सिदोनाच्या निवास्यांक भायर धांवनाक जालें ना. तेच परी महालेब, अक्झीब, हेल्बा, आफीक आनी रेहोब स्वाधीन करूंक जालें ना. नेक्स्ट आतां मुरांत आमी पळोवचें जाल्यार नाफ्तालीच्यान आनी एक नाफ्ताली ताच्यान बेतशेमेशाच्या आनी बेतअनाताच्या निवास्यांक भायर धाडूंक जालें ना. देखून तो देशांत उरलेल्या कानान घरांमध्ये वस्ती करून आसा. पूण बेतशेमाचे आनी बेतअनाताचे निवासी गुलाम वावराडी जाले. ओके. 34 आमी पळोवचें जाल्यार आमोरीत आनी दानाच्या वंशजांक दानाच्या कुळये विशांत सांगता. डॅन ताच्या कुळयेच्यांक दोंगराळ प्रदेशाक लोटले आनी तांकां सकयल मैदान सुवातेक येवंक दिलें ना. ओके. सो हर एक कडेन आमी पळयता ते संपूर्ण तरान स्वाधीन करूंक शकले ना. ओके. मस्त जागे आमी पळयता. एका कुशीन म्हणटा स्वाधीन केलें वा तांच्या नांवार जालें, तांकां म्हूण देवान दिलो, पूण ते संपूर्ण तरान स्वाधीन करूंक शकले ना. कित्याक म्हळ्यार ते तांकां एकच तांकां झुजोवंक मोन नासलें. समाज झुजचें नाका, आतां आसलें तें पुरो तेतून संतुश्ट जालें. चडीत देवान कितें दिल्लें तेंय तांचें स्वाधीन करून घेवंक ते चलवले. सो संपूर्ण जी लाभतावर एक झुजाजय म्हणलें एक सत हांगासर आमकां कळटा. सो चूज टू बी आमकां आतांच्या आमच्या जिवितांत पळयत आसतना ह्या तांकांय सांगचें जाल्यार एक लिसांव आनी एक कितें आसा, चूज टू बी ए गॉड प्लीजर नॉट ए मॅन प्लीजर. ओके. चूज फियर ऑफ गॉड मोर देन द फियर ऑफ मॅन. देवाक मनशांक भियोवच्या की चड देवाक तूं भिये. देवाक खुशी करच्याक, देवाची खुशी करच्याक, देवाक दादोसकाय दिवच्याक तूं चड सोद मनशांक दादोसकाय दिवच्याक चड म्हणल्यार लिसांवय आमी हांगासर पळयता. सो ट्रू स्पिरिच्युअल वॉरफेअर कितें जावन आसा? इट इज ऑपोजिशन टू द थिंग्स ऑफ गॉड, opposing the purpose and will of God, promoting compromise, trying to hold the hand of God with one hand and trying to hold on to the world with the other hand. ओके. आमी पळयता हें झूज आमकां खंयच्या संगतींनी आमकां झुजोवंक म्हणल्यार आमी प्रॅक्टिकली आमी विचारूंक गेल्यार आमकां समजता कितें देवाची कितें आलोचना आसा, देवाचें योजन कितें आसा, देवाचें चिंताप देवान कित्या खातीर विंसलां तें सकड आसलें. ताचें विरोध तुका प्रेरण जाता. तें करूंक थंयसर झुजोवंक या मागण्यांत रावूंक कितें मोल बांदूंक आसा तें बांदिनासतना रावूंक आमची कूड आमचो स्वभाव तें चड आनी चड आशेता. आमकां वी वॉन्ट ए कम्फर्टेबल लायफ, कम्फर्टेबल झोन म्हूण आमी म्हणचें आयकता थोडे फावटी. म्हाका तें कितें सुलाभ जावचें कितें आसा, चॅलेंज नातल्लें कितें आसा तें थोडे आसात. थोडे लिडर्स म्हज्या अनुभवांत हांवें पळयल्ले. सो तांकां कितें तें एक ती दोणी हाडूंक जाता आसतना ते येवन आनी एकल्याक सांगतात तूं सांग म्हाका तें कशें जाता. कित्याक म्हळ्यार ती दोणी हाडटा आसतना ते ती दोणी कोणाक हाडटात ते घेनातल्यार या ते उपरांतल्यार या हांवें सांगलें म्हणून कित्याक जाय तांकां. सो देखून तुका लोट आनी एकल्याक लोटून मुखार वचून ताणें करचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार वी वॉन्ट टू बी इन द गूड बुक्स ऑफ पीपल. आमी मॅन प्लिजर जावंक आमी तांच्या मोतींत करेक्शन हाडचें जाल्यार हो मात्र आनी मात्र सुखी सोदच्यो या आनी मात्र अशें सांगचें म्हणलें तसलें एक चिंता थोड्यांच्या मतीन आसता. वी हॅव टू बी गॉड प्लिजर्स. आमी देवाक भियेवचें तसलें, देवाची खुशी करचें. देव कितें चिंतता म्हजे विशयांत, देवाक हें मेस वता गी तें चिंतून या म्हज्या हातांत दिल्ल्यांची जबाबदारी म्हाका आसा तर हांवें सांगचय मोगान सत करीत करी जाय. ती दोणी हाडूंक जाय थोडे फावटी बेश्टाय जाय
सेकंड तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 16 आमी परत परत तेंच पळयता ते उतार कित्या खातीर ते आसा तें सक्कड. सो देखून स्पिरिच्युअल वॉरफेअर इज promoting compromise by the enemy promotes compromise. तो सांगता ओन्नी हें सक्कड आतां पुरा करतात तशें करनातल्यार जियोंक जायना. आज तुवें इल्लेशें करिचें पडटा, तुवें इल्लें कॉम्प्रोमायज करिचें पडटा. तसलें उतार आजकाल आमी चड आयकता. देखून तशें करता आसतना कितें जाता, देवाची खुशी कितें आसा ती त्या प्रमाणे हांव संपूर्ण चलतां जाल्यार, देवाक भियेवन हांव संपूर्ण चलतां जाल्यार, देवाक भियेवच्या विशयांत आमी चड आनी चड आयकते आसा ह्या दिसांनी. ओके, डेडिकेशना वेळाचेर, भुरग्याचे डेडिकेशना वेळाचेर आमी ह्या फाटल्या आयतारा दिसा आमी आयकले. सो देवाक भियेवन हांवें चलचें. तुवें तुज्या पुतान आनी तुज्या नात्रान देवाक भियोन चलच्या. आमी भोंवतणी कितें पळयता, देवाची भिरांत ना, देवाची भिरांत ना, स्वार्थान भरला. सेकंड तिमोथी चॅप्टर 3 1 to 17 आमी परतून वाचल्यार तातूंत कांय येना. कितें म्हणटा ते, भिरांकूळ दीस, एक कठीण दीस येतले, मनीस अनउपकारी जातले, आपणाचोच मोग करतले, स्वार्थी, हरामी, आवय बापायक मान दिनातले, कुडीच्यो कुशालाय सोदचे, देवाचो मोग करचे बदलाक आपणाचो मोग करते, पयशांचो मोग करचे, कुशलायांचो मोग करचे. तसले आसात. पूण तांचे मोदेगात कितें सांगता देव, तुका हांवें म्हाका भियोवन चलचें, म्हाका मान दिवचो म्हूण चलचें, म्हजो म्हूण चलचें तसलें, म्हाका म्हजें नांव उंच उबारचें तसलो जावन चलचें, तें हांव आशेतां. आनी तें करचे खातीर आमकां आमचें हें झूज चलतें आसा. ओके, आमी ते उतार हाडटा आसतना आमची मत थोडे फावटी रिजेक्ट करता. कित्याक म्हळ्यार ती दोनी हाडटना आमकां जायना तें. म्हाका कित्याक सांगलें म्हणलें तें एक उतार येता, आत्मीक झूज थंयसर जाता आसा तुज्या मोतींत, म्हाका कित्याक सांगलें हें उतार कित्याक, तशें तें जाता. पूण देवाचें उतार तें कितें जावन आसा, दोडत्या दारीच्या तालवारीच्या कितें पाजले तसलें उतार तें जावन आसा. तें भितर रिकता थोडे फावटी इरादे, हांवें कित्याक अशें केलें, कित्याक हांव करतें आसां, सेवा करची कित्याक हांव करतें आसां, कितें सांगता जाल्यार हांव कित्याक तें सांगता या कित्याक हांव सांगनासतना रावतां. हें सक्कड तें उतार तें चीर्ण पळयता भितर वचून इरादे तुजे, किरादे, ह्या खंयच्या कारणा खातीर तुवें म्हळ्ळें, खंयच्या कारणा खातीर तूं करतें आसाय, कोणाक दाखोवचे खातीर, कोणाक मेसोवचे खातीर थोडें संगती तूं करतें आसाय. पूण तुज्या काळजांत कितें दुसऱ्यांत आसा, तुज्या काळजांत उपराटपण आसा जाल्यार देवाचें उतार तें पळयता सक्कड. देखून एका हातान देवाचो हात धरून फाटलाव करूंक आनी एका हातान संवसारा फाटल्यान वचोंक थंयसर जायना. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 पळया, थंयसर कितें सांगता. इट सेज, संवसार सांगता इश्टागत देवाक ती विरोध, देवा सांगता दुस्मानकाय म्हणटा सांगता. फ्रेंडशीप विथ द वर्ल्ड इज एनमिटी विथ गॉड. संवसाराचे इश्टागत म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनात काय. देर इज नो कॉम्प्रोमायज विथ गॉड. सत आसलें सत, काळोख आसलो काळोख, उजवाड आसलें उजवाड, भावार्थ आसलो भावार्थ, भिरांत ती भिरांत, दुबाव तो दुबाव. आत्मीक झुजू, देवाक नीज आराधन दिवचें तेंय एक आत्मीक झूज. नीज आराधन देवाक मेसवचें तसलें, संवसाराच्या रितीन न्हय. आमी समजूंक जाय आमी आराधक, सताचे आराधक जावन आमकां देवान आपयलां जाल्यार, आमच्या विशनांत त्या विशयान आमी उलयता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां कळीत केलां, देवान म्हाका कळीत केलां, देवान आमकां कळीत केलां. कितें देवाच्या उतरांत स्वस्थ आसा थंय. कसलें आराधन ताका जाय, सताचें आराधन जाय, मान दिवचें आराधन जाय, बेआसचें बेआसोन तो देव म्हणल्यार उडास दोन.
याजकाच्या पुस्तकांत लेविटिकस थंयसर 10व्या अध्यायांत आमी पळयता आरोनाचेच पूत याजकाचे पूत ती जबाबदारी आसले देवाचे यज्ञ कशें भेटोवचें, सॅक्रिफीस कशें भेटोवचें, आराधन कशें करचें, देवा मुखार कशें येजें, खंयच्या रितीन तांकां सगळें विवर्सिलां, नेसाण तांचें कशें आसचें, तांची साल कशें आसचें, तांणी पयलें तयाराय करी जाय, पियोंक नजो, आमाल सेवन करूंक नजो, हें सगळें तांकां पयल्यान सांगून दिलां. पूण 10व्या अध्यायांत पळयता हांव ते आडवरलो उजो, देवान आडवरलो उजो, देवान सांगनातलो उजो, प्रोफेन फायर म्हणटात, प्रोफेन फायर इंग्लिशान सांगता, प्रोफेन फायर, अशुद्ध उजो, आडवरलेलो उजो, परिशुद्ध न्हय आशिल्लो उजो, ताणें सांगनातलो, ताणें एप्रूव करनातलो उजो, तो ते तांच्या त्या दुंपाताट्यांत ते घालतात आनी तो ते थंयसर समर्पण दितात आनी देवाच्या वेदीचो उजो तांकां वचो, देवाचो उजो तांकां ग्रास येता तांकां. आनी उपरांत थंयसर स्पश्ट सांगता, देव उलोवन सांगता, म्हजे सरशेन कोण येतात गी, तांणी सगळ्यां मुखार म्हाका महिमा दिवंक जाय, म्हाका गौरव दी जाय. तांणी महिमा दी जाय. कोंकणीन ट्रान्सलेशन सारकें ना तें. दोज हू अप्रोच मी, दोज हू कम नियर मी मस्ट होल्ड मी इन ऑनर. हांव देव म्हणलें, म्हाका गौरव त्या मानान तांणी पळोवंक जाय आनी सगळ्या मुखार म्हाका महिमा दी जाय. आमच्या आराधनान तशें जाता की तें आमी पळोवंक जाय. तें करनातले बरी दुस्मान आमकां त्या आत्मीक झुजांत आमच्या मोतीन तो घालता. चिल्लर जावन घेवंक आमी, सोवयेन करूंक, प्रिपरेशन नासतना करूंक, काळजाची तयाराय नासतना करूंक, आमच्या जिणेची तयाराय नासतना करूंक. कसली तयारी? मस्त तयारी आसा. मुख्य जावन काळजाची तयारी. तसलें आराधन आमी दिवंक वता जाल्यार तें देवान आशिल्लें तसलें आराधन दिनातलें बरी करूंक सैतान पेसारता. ही वॉन्ट्स टू टेक द वर्शीप अवे फ्रॉम द चर्च, ट्रू वर्शीप अवे फ्रॉम द चर्च. केदळा आमी जागृत ना, आमचे कोणाय वरवीं चूक जावंक साध्य आसा. नाडबनी अभिहू जाल्ले बरी. एंड दॅट इज आत्मीक झूज आमचें. सभा जावन आत्मीक झूज, पास्टर्स जावन आत्मीक झूज, वर्शीप लिडर्स जावन तें झूज, वर्शीप टीम जावन तें झूज, आमचे आराधक जावन आमचें झूज. कसलें तें? दुस्मानान तशें करनातलें बरी. आमचें काळीज तयार कर. वेळार येवन, वेळाच्या पयलें येवन, मार्केटीकेचें न्हय आमी देवाच्या सन्निधेकेचें, देवा मुखारेचें, पवित्र देवा मुखार आमी गायता थोडे पटी. मानान भियान तुजे समोर रावता. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. तुजे मुखार मानान आनी भियान विस्मेत काय नांव रावता देवा. पवित्र देव तूं सरसुतेक फावो आसचो. तशें जायना ते ताळा आत्मीक झुजांत आमी चलवले. हांव सगळां सभा चलवली, वर्शीप लिडर चलवले, वर्शीप टीम चलवलें, सेवक चलवले. तशें जायनातलें ते ताळा. वी शूड बी तें गाड आमी करीचे. देखून दुस्मान देवाची खुशी जायनातले बरी करता. देवाक तें फावो तें आराधन मानान आनी भियान, मोगान, समर्पणान, बावार्थान तें मेळनातलें बरी. सतान तें येनातलें बरी. आराधन कंतार न्हय. कितले पोटी आमी परतून तें आयकल्यार आमी मोतीन आमी दवरचें बरें खंडीत. कित्याक आराधन कंतार न्हय तें. इट इज नॉट सिंगींग सॉंग्स. येवन थोडीं कंतारां काडलीं आनी तें सिंग केलें, तें न्हय आराधन. आराधन काळजाचें काळीज नातलें आराधन, बेनातलें आराधन तें न्हय. काळीज नातलें आराधन तें न्हय. सत नातलें तें आराधन न्हय. समर्पण नातलें आराधन न्हय. बक्षांत दिनासतना येवन थंयसर कितलें केल्यार तें बक्षां तें आराधन न्हय. उपराटपण आसून काळजान दवरून कितलें केल्यार तें आराधन जायना. देखून तें नीज आराधन दिवचे खातीर एक आत्मीक झूज. दुस्मान आमकां तें जाता व्हडणी तें करयेत तुवें म्हूण सांगता आमकां. तें कांय जालें व्हडलें बक्षांत ताका पळय नातल्यार कितें जालें, ताका हात दिनातल्यार कितें जालें.
ताका गुवन पळयनातल्यार कितें जालें. पूण देव आज स्वताचें आराधन पळोवंक आमचें तांव ताच्या सभेत हांव तें तो आशेता. प्रिपरेशन ऑफ द हार्ट, प्रिपरेशन ऑफ आर लायफ, फिजिकल प्रिपरेशन. तयार आहे थंयसर, तरी तयार आहे, वेळार येवन तयार आहे. मागण्यांत देवा मुखार राखून रावन तयार आहे तें पुरा करचे खातीर. तसलें एक आराधन आमचें तांव मेळचे खातीर तें एक झूज, आत्मीक झुजांत आमी जैते म्हण जावच्याक सभास हांव त्या वेळा आमी पळयतले. हांवें एक पोस्ट वर्शिपा विशयांत एक फेसबुकाचेर शेअर केल्लो. म्हाका तें परतून उडासाक तें मेमरीज ते हाडून येता. आनी थंयसर तो पोस्ट शेअर करता आसतना आय फेल्ट कन्विक्टेड. हांवें तें दुसऱ्यांनी एक सांगलें तें हांवें केलें, प्रेज, when we praise the spirit of worship comes म्हूण सांगून. and when true worship takes place, exact quoting न्ही हांवें, ओके, थंयसर एकल्याचें कोटेशन तें ताच्या अनुभवांत तें सांगता. तें आराधन तें नीज थंयसर जाता आसतना देवाची महिमा थंयसर परगट जाता. आनी देवाची महिमा परगट जाता आसतना आमी थंयसर वी स्टँड इन द ग्लोरी, आमी थंय रावता. साल्मांवच्या टेंपलांत तें हें मेळ्ळें, वी प्रेज अंटील द स्पिरीट ऑफ वर्शीप कम्स. आमी स्तुती भेटयते रावता केदोळ म्हणसर तें आराधनाचो आत्मो आमचे वयर, आमचें थांव तें आराधन वाळटा. तें खरें आराधन तें वाळून येता. नीज तें आराधन देवाक पळोवचें. देवाची आमी तें कंतार आसा न्ही, आमी म्हणटा तुजी सोबाय हांव पळयत आसतना, तुजी पवित्रता हांव देखता आसतना. जालां आमी केदळा म्हणी. आनी तें जावच्या खातीर वी वर्शीप अंटील द ग्लोरी कम्स. देवाची महिमा थंयसर येता म्हणसर, बगूंक जाता म्हणसर आमी आराधनांत रावता थंयसर. देन वी स्टँड इन द ग्लोरी. रूथ वर्ड हॅफ्लीन आनी ह्या एका भयणीन देवाच्या साकरणीन सांगिल्लें ती उतरां. आनी तें म्हज्या उडासाक येता आसतना आय फेल्ट कन्विक्टेड एंड आय एडेड क्विकली ताचे वयर, दीस इज समथींग दॅट आय परस्यू. हाच्या फाटल्यान हांव वेते आसां. हें म्हाका जाय म्हूण हांव आशेते आसां. आनी एक मागणें म्हजें जावन आसा. हें अशें जावचे खातीर तें आणकी जावना म्हज्या जिवितांत. आणकी तें मागण्याक जाप मेळोवना आनी आणकी तें अनुभवांत हांवें पळोवना. पूण हाचे फाटल्यान हांव वेतां. नाजाल्यार कोणी चिंतात हें जाल्ले लक्षान हाच्या अनुभवांत हांव आनी तें घाला म्हण ना. तें जावचे खातीर आमची सभा जावन आमी पळोवंक जाय. आमी शेळेपणांत या आमी ती कशें हगुरायन घेता आसतना कितें जाता की ते देवाची भिरांत आमकां सोडून चलता. आमी करना आयल्या न्ही, आमी वर्शीप लीड करना आयल्या न्ही, आमी वर्शीप करते आसां न्ही. 25-30 वर्सां जावन आमी आसां न्ही सभा जावन आमी करता आसां न्ही. आमी कंतारां बरयता न्ही. हांवें मस्त कंतारां बरयल्या. पूण म्हाका थोडे फावटी ती कंतारां ती सिंग करता आसतना तेंच भावान परतून तें येना देखून हांव थोडे फावटी सोम्या कडेन सांगता, सोम्या म्हाका तें नीज कर. ताच्या चड गुंडायन तावन तुका काळजान तावन तुका उलो मारूंक आनी तुका पळोवंक तुका बगूंक म्हाका साध्य कर. आनी हांवें करता आसतना म्हजें तावन दुसऱ्यांक कितें वाडोवन वचून तो आराधनाचो स्पिरीट आमचे मदें आसूं. महिमा तेचो देव साल्मांच्या टेंपलांत तांणी आराधन करता आसतना तें पळयलें तांणी. आमी मस्त कंतारां म्हणटा ती अनुभवांत जावन येतलीं. पूण तें एक मागणें जावन आमी म्हणटा देवा तें जावचें पळोवंक आमकां जाय. तुजी सोबाय पळयत आसतना, तुजी पवित्रता देखता आसतना भोंवतणी आसलें हर एक म्हाका आकर्शण करते आसचें, म्हाका म्हजें काळीज वडचें आसचें, म्हाका दुसरे कडेन वचोंक कारण जावचें, दुसऱ्यांक तावन बांदून दवरचें. हर एका दिसा तें आराधन मुख दिले तक्षण म्हाका धांवोंक करचें. बिजनेसा फाटल्यान, ताच्या फाटल्यान, हाच्या फाटल्यान, संवसाराच्या संगती फाटल्यान. सोम्या तें सकड त्या तुजी सोबाय पळयत आसतना तुजी ती पवित्रता देखता आसतना त्या तुज्या महिमेच्या उजवाडान सकड एक सावळे परी जावन तशें जाल्लें जाल्यार आमी आनी किसड आनी इल्लो वेळ रावोंक सोदते आसल्या.
जोशवान ते पळयत आसतना तो सक्कड सोडून गेले त्या जमाताच्या थंबात. जोशवा थंयसर रावलो थंयसर. कित्याक मागीर ताका सोन्न मन जालें. मुखाच्या न्हू केदाळा हांवें आनी तुवें आमकां तशें बगचें केदाळा. आमचो टायम टायमाच्या वॉचाचेर पळोवचें केदाळा आमचें तें मुग्धोवचें. एटलिस्ट थोडे पटी पूण तसल्या अनुभवाक आमी राखता गी, तयाराय करता गी. आत्मीक झूज. देव दुसऱ्या तरेतीन आमकां चलयता आसा आयच्या स्टाडींत. आत्मीक झूज हें तें जावचे खातीर, देवाच्या संगती खातीर, देवाचें राज येवचे खातीर, देवाची खुशी जावचे खातीर, देवाचें प्रेजन्स आमचे मदें तें वस्ती करचें, तें प्रकट जावचें, तें पळोवचे खातीर एक आत्मीक झूज तुवें आनी हांवें झुजोंक आसा. अदरवायज वॉट वी वील पास ऑन टू अवर चिल्ड्रन. जर आमचें काळीज दुसऱ्या संगती फाटल्यान तें चलतें आसा. हांव हें सांगतना म्हाका कळटा म्हजें काळीज खंयसर आसा जगी, खंयच्या रितीन तें आशें जाय गी, खंयच्या रितीन पाटलाव करे जाय गी, त्या रितीन ना तें आमी ओप्पोन घेवन जाल्यार, कालतीन जावं जाल्यार, सोम्या कडेन मागोवन जाल्यार, सोम्या हें बदली सिच्युएशन. ह्या झुजान आमकां जैत जायजें, तुजें मुखामळ पळोवंक जायजें आमकां, तुजो हात बळावन आमचे वयर आसचो पळोवंक जायजें, तुज्या सभे मुखांत तुजी महिमा परगट जायजें, तुज्या सभे मुखांत तुजें काम जायजें, तूं नीज म्हणून दाखोवंक जायजें. आमच्या शराचेर पावस पडूंक जायजें. आवाज बसतो आवाज आयकता हांव आमी. साऊंड ऑफ द अबंडन्स ऑफ रेन. संदेश आयकता हांव मस्त. पूण आमकां नीज जावचें पळोवंक जायजें, तें पळोवंक जायजें. त्या खातीर झुजोंक जायजें. Holy Spirit puts a desire in us to pray sometimes. Holy Spirit reminds that we should spend little more time in the Word of God, meditating, asking Him, throwing light. Sir, आणि इल्लो उजवाड दी सोम्या म्हाका हें आशिर्वादाचें जाता, दादोसकायचें जाता, पूण आनी सर तुजो उजवाड तांतून घाल, तांतून तें नीज जावचें पळोवंक म्हाका जाय. आत्मीक देणा विशयान हांव शिकतें आसा, आशें तें आसा, थोड्यो संगती हांव मागतें आसा, तें नीज जावचें म्हाका पळोवंक जाय सोम्या. आनी देवाचो आत्मा एक काळजांत आशा घालता, माग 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 माग. इल्लो वेळ तूं हें कर. हो म्हाका पुरो जाला, आतां म्हाका टायर्ड जाला, मस्त टायर्ड जाला. ह्या न्हीद येता. आनी एकटी करता, मागीर करता. थोडे फाटी केलां हांवें, थोडे फाटी तें मागीर तें जावंक ना तें. देन आफ्टरवर्ड्स अकरेक मागीर म्हाका तें जाता, पाश्चाताप भोगता. देवा सॉरी लॉर्ड, फॉरगिव, गिव मी अनदर चान्स. आत्मीक झूज हें जावन आसा झूज. रक्त मांसाचो स्वभाव तुका थोडे फाटी करूंक तें सोडना. दोळ्यांची पुसलावणी थोडे फाटी करूंक सोडना. थोडे फाटी देवाचे संगतीत तूं पळोवन आसताय, सोशल मिडियाचेर पळोवन आसताय, आनी तें पळोवन आसतना दुसऱ्याक रील येता, आनी तें पळयत आसतना तसल्यांच परतून रील येता. आनी तुवें पयल्लें तें कितें देव तुका तें कळयल्लें काळजांत, आनी तुका रोडोवन मागण्यांत तुका सोलोवंक केल्लें थोड्या वेळान तें कशें कितें मायाक जाता. आय हॅव एक्सपिरियन्स म्हज्या जिवितांत. आमचें त्या सगळ्यांचें आमचें एक्सपिरियन्स जावन पळय. अनलेस वी आर केअरफूल, दुस्मान आमकां सवकास आमच्या अस्कतकायेक, ह्या दोळ्यांच्या पुसलावणेक, कुडीच्या ओंदवणेक आमकां बली जावंक करता. आनी आत्म्याच्यो संगती त्यो भितरल्या मनशान आशेवच्यो त्यो संगतीक आमकांच आमी फीड करूंक, ताका बळिश्ट करूंक, ताका खावंक दिवंक, ताका पियोवंक दिवंक आमी चलवता. हांव जाय तितलें चलवता. इल्लें दिता हांव. थोडे फाटी तृप्ती जाता. सकाळीं तो सांज म्हणसर हें जातना थोडे फाटी मोदें इल्लें तें आसतना इल्लें हांगासर दुसरें इल्लेशें मिक्स जालां, कॉम्प्रोमायज जालां. मागा ताळणेन तुमी सांपडना जावच्याक जेजू म्हणे. आनी एक कडेन सांत पावलो कोलोसेकरांक बरोवन सांगता 3ऱ्या अध्यायान 16व्या वचन, लेट द वर्ड ऑफ क्रायस्ट ड्वेल इन यू रिचली. तुज्या काळजांत तें देवाचें क्रिस्ताचें उतार तें उदंड मापान बरोवन दी. कित्या खातीर कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार तेंच भायर येवचे खातीर, भायर येयचें तें केदाळा
आराधनांत भायर येवंक आसा. आराधनांत भायर येता गे आमच्या आराधनांत देवाचो आत्मो तें उडासा काडटा गे आमी कंतारां गायत आसतना. आमकां गुंडायक वसोंक जाता गी ह्या कंतार बंद जाल्ले लक्षण जालें आमचें तितलेंच मस्तपटी जाता आमचें. आमकां आणकी जाय जाल्यार तयार आहे ती तयार आहे जावन आसा देवाचे उतार भरच्यांत. आनी कित्याक उतार भरचे? कित्याक म्हळ्यार तें उतार जेजूच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें बरीत आमच्या तोंडांतल्यान येवच्याक इट इज रिटन. तें बरयलां देवाच्या उतरान बरयलां, देवाच्या उतरान सांगलां. हांव देवाचें तेंपल जावन आसा, पवित्र आत्म्याचें तेंपल जावन आसा. म्हज्या कुडींत आनी म्हज्या आत्म्यांत ताका महिमा दिवंक आसा. हांव मोलाक घेतलो जावन आसा, हांव तासो जावन आसा. आमी कशें करचें अशें? जुजान म्हणलें बरी त्या दळ आमकां म्हणूंक जाता, हाव कॅन आय सीन अगेन्स्ट गॉड बाय डुईंग दीस. मस्तपटी तशें म्हणूंक आमी सगळ्या. पूण देव गॉड इज मर्सीफूल. तो आमकां ताच्या उतरां मुखान दिता, ताच्या रक्ता मुखान, जेजूच्या रक्ता मुखान दिता, पवित्र आत्म्याच्या कांतवणे मुखान, काळजांत कांतवणी हाडन तो पाटी परतोवंक तो करता आमकां. मोगान भरलेलो देव, काकुळतीन भरलेलो देव, बक्षणां दिवचो देव, ताच्या सभे खातीर, ताच्या भुरग्यां खातीर उद्देश आशिल्लो देव, ताच्या सभेन जैतेवंत जावन मैमयवंत जावन अभिशेकान भरलेली सभा जावन ह्या संवसारांत आसचे खातीर, मागीर न्हय हांगासर आसता आसतना तशें आसचे खातीर. आत्मीक झुजा विशयांत उलोवन हें सकड सांगून जेजेबल स्पिरिटा विशयांत उलयनातल्यार तें जायना. पूण म्हाका वेळ आसचे बरी दिसना. ओके, सो जस्ट एक दोन संगती सांगता, बट आय एम नॉट गोईंग टू गो इन टू दॅट बिकॉज इट वील टेक ए लॉट ऑफ टायम. पूण आज हांव पातयेता देवान कितें सांगूंक आसलें तें आमकां सांगलां. म्हाका म्हजे कडेन तो उलयते आसा, हें सांगतना उलयते आसा, आमचे कडेन तो उलयते आसा. झूज आमी झुजानातल्यार आमच्या नांवार कितें पुरो देवान दिलां गी, बरोवन घालां गी, आमचें म्हण तें आमचें जायना, आमच्या भुरग्यांचें जायना. प्रवादन आपापीन सत जायना भुरग्यांच्या जिवितांत. कोणाक मेळना तांणी मोल बांदूंक आसा, तें मोल बांदता पर्यंत तांणी अधीन जाता म्हणसर जायना तें. अदरवायज इट इज जस्ट तें आसूंक आमी कालें फालाक घालून हें म्हाका तशें म्हण रावल्लें बरी जाता तें. मे गॉड आमकां देव ताच्या कृपेन भरूं दी, आमकां साध्य करूं दी, आशेवंक मागोवंक, सभेंत मागोवंक, आमच्या शहरा खातीर मागोवंक. ह्या आत्मीक झुजांत ह्या वेळाचेर झूज जाता आसा, आमकां कळीत आसा, झूज जाता आसा. आत्मीक झुजी तशेंच जाते आसता, आक्रमण जाते आसता. हर एक दीस झुजोंक आसा, हर एक घडये झुजोंक आसा, जागृत रावंक आसा. आयतार दिसा संदेश आमकां आयलो, हो वेळ कसलो म्हूण सांगून. काळोखाचीं कामां करूंक न्ही, उजवाडाचीं कामां, देवाच्या उतरांत आसून, समर्पण आसून, ताका मान दिवन, ताका भियोवन, ताचो मोग कर, खऱ्या काळजान मोग कर. पयिल्लो तो मोग, तो उणो जाल्लो तो परत रिपेंट जावन परतून फाटीं येवन तसलें पुरा. दॅट इज ए स्पिरिच्युअल बॅटल दॅट वी हॅव टू फेस. तशें जायनातलें बरी, आमकां तंड करचें बरी, आमचो उजो पालवोवचें बरी, हर एक प्रयत्न जाता आसा. ओके, हांवें सांगलें जेजेबल स्पिरीट म्हूण सांगून. सो आय कांट गो इन टू दॅट. मे बी आनी एक पोटी आमी त्या विशयान पळोवया. हांगासर आय थिंक इट्स Jezebel spirit is trying to stop God's people, God's leaders from fulfilling their destiny in God. त्या विशयान नेक्स्ट हांव ते आनी एक क्लास घेता. सो तें कनेक्ट करूंक गेल्यार
म्हाका एटलिस्ट आय नीड 45 मिनिट्स मे बी. जेजेबेल स्पिरीट कोण तो, वॉट इज इट अप टू, कितें तें करता. देवाचे सेवक देवान आपयिल्ले तांचे आपोवण्यांत सुफोळ जायनातले बरी, मुग्धोन वेचे बरी, ते सोलवोनचे बरी, पथकान पडचे बरी, तांचें काम जायनातले बरी, तांचो अधिकाराक चॅलेंज करूंक, तांणी तांची सेवा खंयचें आपयिल्लें त्या प्रमाणे करिना जावच्याक. ताच्या दलाल्या मुखांतर या ताका आयकोवच्या मुखांतर तो एक आत्मो जेजेबल स्पिरीट तो काम करता, सभेंत काम करता. कंट्रोलान दवरून पास्टराची सेवा या लिडर्सांची सेवा ती कंट्रोलान दवरून हांवें सांगिल्ले बरी करचे बरी, तांकां उपराटून तांणी डिस्करेज जावन तांणी धांवचे बरी करूंक, या तांणी सोडवेचे बरी करूंक, तांणी सोलवोनचे बरी करूंक, तांणी निराशी जावचे बरी करूंक. दॅट इज द रोल ऑफ द, तांणी पथकान पडचे बरी करूंक. सो वो आत्मो काम करता. सो आय एम नॉट गोईंग देर, पूण जस्ट इंट्रोडक्शन दिवन येवच्या त्या आज आखिरेचें म्हणून हांवें चिंतलें, पूण इट वेंट इन सच ए वे. हांव पातयेतां देवाचो आत्मो आमचे कडेन सांगूंक आशिल्लें ताणें सांगलां, कळीत केलां आनी आमकां उत्तेजन केलां, आमकां जागृतकाय सांगल्या, आमकां चेतावणी दिल्या म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक. आनी देव ताचें काम करूं दी. सो वी वील कन्क्लूड दीस येवच्या हप्त्यांत आमी तें आखेर करता हें सिरीज. तर आतां आमी मागणें करया, देवाक अर्गां दिवया, समर्पण करया, देवाची खुशी आमचें थंय जावचे खातीर आमकांच समर्पण दिया. मोगळा सम्या तुज्या पांया तळा आमकांच समर्पण दिता. आमचे संगीत तूं उलोवचो देव जावन आसाय, पवित्रत्म्या तूं पवित्र जावन आसाय आनी आमकां पवित्र करूंक आनी देणें जावन कितें दिताय त्या देण्यांत आमी चलचे बरी जावन, आनी ताचो प्रभाव आमच्या चिंतनाचेर, आमच्या दिसतीचेर, आमच्या उतरांचेर, आमच्या मनोभावाचेर, आमच्या इराद्यांचेर हर एक कडेन पडोवन थंयसर बदलावन येवचे खातीर आमी तुका भियेवचें जावन चलोंक, मनशाक भियेवचें न्ही, तुका भियेवचें. आनी तूं कितें सांगताय तें करचें तसलें, तुजो मोग करचें तसलें, तुजी खुशी जारयेक हाडूंक साध्य जावचें तसलें. ताचे खातीर आमी झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. सगळें तुजें जावन आमी तुजें जावन तुका तें फावो तें आराधन मेळच्या खातीर आमी झुजोंक, आमी तें दिवच्याक झुजोंक, आमची तयाराय नातले तळ्या तयाराय हाडचे खातीर, आमच्या कुडीक जावन दी, आमच्या सवयांक जावन दी, आमच्या घरच्यांच्या त्या घरच्या मुखांतर दुस्मानान हाडच्या आडकळींक विरोध आमी झुजोंक, तुजें तें रावोन झुजोंक न्ही, मनशा स्वभावान, आमच्या आलोचनांनी न्ही, बगार तुका समर्पण दिवन, तुका समर्पण दिवन, तुका अधीन जावन रावोन दुस्मानाक आमी मुखार रावोंक, हर एका हंताक मेटांक दुस्मानाक सोलवोंक सोम्या आमकां साध्य जावन दी. हर एकल्याक आमकां अशें तूं माक आनी तुज्या उजवाडांत आमकां चलोवंक साध्य कर. पवित्रत्म्या आमकां तिदवणी तूं हाड, आमकां उठोन उबें रावोंक तूं साध्य कर. आमचें थंय कितेंच मेळ्ळें पूण आसनाशें बगार सक्कड समर्पण दिवन तुज्या मुखार तुज्या उजवाडांत रावंक, तुज्या उतरांत आमकांच पळोवंक आनी परीक्षा करूंक, तुका आमकां परीक्षा करून आमकां दाखोवंक सोडूंक आनी तुका अधीन जावन रावोन तुज्या नितीवंतपण पांगुरून घेवन तुवें कशें इजायास प्रवादीक तुवें आपोडलें आनी सांगलें तुज्या वोंटांचें तें मेळेपण तें काडून उडयलां, तुज्या पाताक तुजें तान काडून उडयलां म्हूण सांगून ताका सांगलें बरी. सोम्या तुज्या उतरांत आमी रावोन आमचें जिवीत, आमचें वोंट, आमचे दोळे, आमची जीब आनी आमकांच तुका भेटोवन दिता आसतना तुज्या स्पर्शांत आमकां आपणूंक, तुज्या पवित्रत्म्या मुखांतर आमकां आपणूंक, तुज्या उतरां मुखांतर आमकां धुवंक, पवित्र रक्ता मुखांतर, जेजूच्या पवित्र रक्ता मुखांतर आमकां धुवंक, अभिशेका मुखांतर हर एक सांकळी तुटोवन घालूंक सोम्या जैतान आमकां सोलोवंक
आनी त्या जैता मुखार जैतांत रावण तुजे थंय रावण तुका अधीन जावन रावण तुजे उतार काळजान धराळ घेवन पवित्रत्म्यान भरोवन पवित्रत्म्या मुखांत आमी जैतवन जावन मुखार सरू तुजी सेवा करूं हांव आनी म्हजें घराणें तुजी सेवा करूं तुजो मोग करूं सकट संगतीच्याकी मोग करूं आमचे जुजू आयताराच्या दिसा आयताराच्या 2 घंटेच्या वेळार मात्र न्ही बगार सकट सगळ्या जिवितांत आमच्या हर एका दिसा घरांत आसता आसतना घरांत एक सूर्य आसता आसतना घरांत दुसऱ्या मुखार आसता आसतना भायर आसता आसतना हर एका घडये सोम्या निष्कळंक रितीन साल तसली साल घेवन दोळ्या मुखार कसलेंच तें दवर नासतना तुका मेसवनातलें तुवें परिशुद्ध न्हय म्हणलें तसलें कसलेंच दवर नासतना मेळ्ळें दवर नासतना सोम्या तुका भियोवन चलोवंक तूं साध्य कर साध्य कर साध्य कर साध्य कर तुजी सेवा करता आसतनाय तुजें तावन घेता आसतनाय थोडे पोटी मोदें खंयसर आमी सुकोवन वेता त्या विशयांत तूं आमचे कडेन उलयलें सोम्या आमी तुजे सांगाता चड रावूं आनी आमच्या खाणाक अत्मी खाणा खातीर सोशल मिडियाचेर मिडिया तावन घेवच्या बदलाक तुज्या पांयां तळा चड घेवंक तुज्या उतरां तावन चड घेवंक मागण्यान तूं चड घेवंक आमकां तूं साध्य कर सोम्या साध्य कर आशिर्वाद कर आमकां हर एकल्याक आशिर्वाद कर ह्या स्टडी मुखांत तूं आमचे कडेन उलयलें तुका अर्घ दिता आनी कितें आमचें आशा आसा कितें आमचें मागणें आसा कितें आमचीं स्वप्नां आसात ती नीज जावच्या खातीर सोम्या आमच्या आराधनांत तुजी महिमा पळोवचे खातीर सोम्या आनी तें आराधन खंतारांत मात रावनाशें आमचें मागणें एक हगुरायेचें मागणें जायनासतना हर एक कडेन तुजी महिमा तुका मान आनी गौरव दिवन आमी रावोंक आमकां साथ जावन दी आनी हर एकान तुका महिमा दिवंक आमकां साथ दिसांक दी तुज्या आशिर्वादान आमकां ह्या वेळाचेर तूं धाड सोम्या आमचे कडेन उलयत राव आनी ह्या स्टडी मुखांत तुका महिमा जावं दी आमची जिवितां चड तुका मेसूं दितलीं जैताचीं जिवितां जावं दीत मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन आमेन